कित्याक म्हळ्यार ही जिणी कित्याक दिल्या काम कर गंमत मार मजा करणं सेटल जावं न्ही ह्या जिणेंत तुवें जेजू क्रिस्ताक ऐकाजे शुभ अर्थ ऐकाजे नव्यान जल्माजे आनी सस्नीक जिवीत जोडीचे ही जिणी तुम्ही सांगता आता देवाच्या महिमे खातीर दिल्ली 100%. प्रेज लॉर्ड तुमकां सगळ्यांकी सताचो उजवाड ह्या एका कार्यक्रमाक तुमकां सगळ्यांकी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी स्वागत करता. ब्रदर केल्विन तुमकां स्वागत. देव बरें म्हणून आमच्या मदगात जेजू क्रिस्त आसा खंडीत आमी तेंच पातयेवन हांगासर तुमच्या लागीं उलोवंक आशेता. येस ब्रदर. येस. आतां क्वेश्चन घालें म्हळ्यार मनीस जावन जल्मल्ल्याक हरिएकल्या ग्रेस्त जायचे वय खंडीत कोणाय की दुर्बळ गायत जियोंकू नाका नाकाच नाका वय देखून आमी त्या पासून आमी मागण्याक वता आतां जायत्यो रित्यो आमी त्या पासून करता आनी ह्या ग्रेस्त कांयत जियोंक आमकां थंय देवाचें उद्धार दिलां. हांव तें वाचता तुमी पळोवंक गेल्यार 2 कोरिंथी चॅप्टर 8 वर्स नंबर 9 आमी पळोवंक गेल्यार हें म्हाका दिलें उद्धार वैयक्तीक रितीन म्हाका दिलें उद्धार. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उद्धारपण तुमी जाणात. तो ग्रेस्त तरी तुमचे खातीर तो दुर्बळ जालो कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं म्हाका ग्रेस्त करची ताची खुशी. हें संवसारांत ग्रेस्त जावंकूच की उतार हें कित्याक म्हाका अर्थ जावना मीच जावन कित्याक म्हळ्यार हें आमी वाचतना फाटली संगत आमी वाचून येयचे. हें सांपावलान कोरिंथकारांक बरयल्लें पत्रांत बरयलां. हांगासर उद्देश कितें म्हळ्यार मॅकेडोनियाचे सभेन थंयसर सांपावलाक मस्त कुमोक केल्ली म्हळ्यार ती दुर्बळी जावन आसली आनी तांकां जेवंक खावंक नासलें पूण शुभ वार्ते खातीर ती तांचें आसलें ती उपास रावोनी ती थंयसर थंय पावलाक शुभ वार्ता प्रगट करूंक ते कुमोक करतात. पूण ह्या कोरिंथ सभेंत थंयसर असलो मनोभाव नासलो ते स्वार्थ आसलो आनी शुभ वार्ता प्रगट करीचे म्हणून उद्देश आसल्यार थंयसर कितें तेंचो कुमोक तांकां मेळनासली. सो हें उतार त्या पासून बरयलां. ओके पूण हें सक्कड करूंक आमच्या परते हांव सांगता बॉर्न अगेन जाल्ल्याक मात्र नव्यान जल्मल्ल्याक मात्र पूण ही एक उतार काणयो न्हू मस्तू कडेन मिसयूज जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार हें उतार ग्रेस्त जायचें म्हणून आयकताना आमकां भोगचें घालें म्हळ्यार ह्या संवसाराचो बंगलो आस्त बदीक कार आनी कितें सगळें ह्या संवसारांत आसा तें मात्र आमच्या मतीक येता. पूण हांव तुमकां सवाल विचारता ब्रदर आतां जेजू क्रिस्त ग्रेस्त आसलो म्हणून सांगलां. जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत मनीस जावन येताना ताका कितले बंगले आहले कितली आस्त आहली कितली बदीक आहलें कारां आहलीं गी आनी ह्या संवसारांत कितेंय सकड आसलें गी. जेजू क्रिस्ताचें उतारच म्हणटा जेजू क्रिस्त एकल्याक म्हणटा कितें म्हणटा तो खोल्यांक माटी आसात सुकण्यांक गोंडेर आसात पूण मनशा पुताक मातें तेंकूंक सयत सुवात ना म्हणटा. जेजू क्रिस्त जल्मताना ताका रावलेरान जल्मत जाल्लें पूण ताका रावलेरी ना खंय गोट्यान जल्मलो कोणेय जागो दिवना तेंय जालें. ताच्या उपरांत ताका समाधी करतना ताची स्वंत समाधी न्ही म्हळ्यार तो पुनर्जीवन जाता देवा कोत्तालें. तर ही ग्रेस्त काय ह्या संवसाराची न्हय म्हणून जालें. पूण ह्या संवसाराच्या मनशांनी हें उतार ह्या ग्रेस्त काय खातीर म्हळ्यार प्रॉस्पॅरिटी ते प्रॉस्पॅरिटी गॉस्पल म्हणून आसा. सो शुभ वार्ता म्हणून ह्या संवसाराच्या संगती खातीर संवसाराच्या पयशे जोडच्या खातीर उपयोग करची हीं उतरां जावन आसात. पूण ग्रेस्त काय निज ग्रेस्त काय खंयची ग्रेस्त काय जेजू क्रिस्त थंय भावार्थ दवरतना निज ग्रेस्त काय पवित्रोत्म जावन आसा सर्ग जावन आसा. जेजूची ग्रेस्त काय सर्गींचें राज जेजूची ग्रेस्त काय बोगसाणें जेजूची ग्रेस्त काय मोग ही ग्रेस्त काय मेळटा न्हय की ह्या संवसाराचे पयशे संवसाराचे आस्त गतीक न्ही ब्रदर. ओके आतां तुमी हांगा सांगलें खंयची ग्रेस्त काय म्हळ्यार पवित्रोत्म कशें मेळटा म्हूण तुमी सांगेत गे आमकां. निसवण पवित्रोत्म मेळाजे गी खंडीत. पवित्रोत्म तुज्या प्रयत्नांत मेळना पवित्रोत्म तुज्या दान धर्मान मेळना पवित्रोत्म तुज्या बऱ्या कामांत मेळना. कित्याक म्हळ्यार एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत तुमी वाचल्यार कळटा चॅप्टर 2:8 थंयसर आसा जेजूचेर विश्वास दवरले वरवीं तुमकां सोडवण लाभल्या जाल्यार ताचें दयेन जाल्लें काम तें देवान तुमकां दिल्लें फुकट्ट देणें जाल्ल्यान तुमच्या वावटीचो फळ म्हूण तुमी कोणूय बाडाय उलोवंक नजो. म्हळ्यार सोडवण आतां ह्या पवित्र पुस्तकांत कितें आसा म्हळ्यार ह्या पवित्र पुस्तकांत केवल तुजी सोडवण आसा आनी तूं तुजी भलायकी आनी तूं तुजी गिरेस्तकाय आनी तूं तुजी खंयची ह्या संवसाराची संगत लिपोवन ना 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 बगर केवल तुजें सस्नीक जिवीत तुजें सोडवण लिपून आसा. आनी ही सोडवण तुवें जोडीचें जाल्यार तुज्या प्रयत्नाचें फळ न्ही म्हणटा. हें फुकट देणें देवाचें फुकट देणें देखून हो पवित्र पुस्तक पळया कितल्या जाणांनी हाका प्राणत्याग केला कितल्या जाणांक मारलां उलपायलां ट्रान्सलेशन केल्ल्याक थंयसर जीवश मारूंक पडलेलो जीवश मारलां.
पूण अजूनही आमच्या हातांत एक पवित्र पुस्तक आसा जाल्यार आमच्या भाशेंत उद्देश देवाचो इतलोच आमी सस्नीक जिवीत जोडीचे साल्वेशन सोडवण अनभोग करीचे म्हणून देवाची कशी सांग आसा. सो हांव लिपून आसा सोडवण. ओ सोडवणेचो संदेश तूं आयकत आसतना सोडवणेचो संदेश म्हळ्यार एकच जायत की हे तुमी डिटेल आयकनासतना जायना. कित्याक एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत चॅप्टर 113 थंयसर तुमी आदल्या एपिसोडान वाचलां, परते वाचा तुमी. उपरांत तुमी हेर जातीच्यांनी सताचो संदेश म्हणजे तुमकां दारांत आयिल्ली सुवार्थ आयकली अशें आयकून तुमी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरले वरवीं भासावणेच्या उतरासरी पवित्र आत्म्यान तुमचे वयर मोर मारल्यान तुमी देवाची परजा जावंक पावल्यात. पण हांगासर क्लियर आसा सताचो संदेश पयलें आयकाजे. सताचो संदेश आयकतना तुमकां भावार्थ येता. भावार्थ आयिल्ल्या वरवीं पवित्र आत्मा मेळटा. हें देवाचें काम. आतां भावार्थ दवरचो सताचो संदेश म्हळ्यार खालें हें अशें तर सांगून जायना. तुमी आयकाजे तो सताचो संदेश. पूण आमी येदोळ आयकलां फोटकिरो संदेश मात्र परते सांगता हांव. जेजू क्रिस्ताक पातयया तुमकां तें मेळटा हें मेळटा परते म्हाका सांगूंक नाका. ह्या संवसाराचें कनेक्ट करून सांगतात. तो संदेश आयिल्ल्या वरवीं भावार्थ येता. खंयचो भावार्थ येता? म्हजी भलायकी गुण जाता म्हणलो भावार्थ येता. वा थंयसर कितें मेळटा म्हणलो भावार्थ येवंक पुरो. तो भावार्थ ह्या संवसाराचो भावार्थ. बट क्रिस्ती भावार्थ म्हणून आसा. क्रिस्ती भावार्थ तो येवचो तुज्या सताचो संदेश म्हळ्यार जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक जेजू क्रिस्ताचें जनन, जेजू क्रिस्ताचें जीवन, जेजू क्रिस्ताचें यातन, जेजू क्रिस्ताचें मरण, जेजू क्रिस्ताचें पुनर्जीवनपण, जेजू क्रिस्ताचें स्वर्गारोहण, जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्या कुशीक बसून म्हणजे बसून विनंती करता. तो एकलो मध्यस्थ जावन आसा. बापा आनी मनशा मदलो एकलोच मध्यस्थ म्हज्या पातकाच्या परिहाराक आयिल्लो. ती देवाची शेळी जावन आसा. संवसाराचें पाप काडटात आसली. हो संदेश तुवें आयकाचें. कशें आयकाचें? पयलें तुका गोत्ता आसाचें. खंय तावन पाताक आयलें. आद हांव तावन पाताक आयलें. तें पाताक खंय पुराय गेलें. आद हांव थंयसर मोरता म्हूण सांगलें हें फोल्ड केल्यार. आद हांव खंय मेलो. आत्म्यान मेलो. तो कुडींत पाताक केल्या उपरांत 930 years तो वांचलो कुडींत. बट आत्म्यान ताणें मरण अनुभव केलें. देवाचो संबंध म्हळ्यार पाताक म्हळ्यार देवा तावन विंगड वेचें. आत्म्यांत तो विंगड गेलो. हें तुका समजाचें पयलें. खंय तावन तूं विंगड गेलय. देवाचे उतार म्हणटा रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत चॅप्टर 3:23 हर एक मनीस पातकी म्हणटा. वैगी देवाची महिमा उगडायलो म्हणटा. सागी कित्याक सक्कडी पाताक आदारलेले. सक्कड. तूं कोणी मनशांक विंगड करूना. सक्कड म्हळ्यार सक्कड. देवाचे उतार कोण पुरा पात येता? सक्कड मनीस पाताक आदारलेले. आनी देवाच्या महिमेंत वांटेली जावचे भाग वगडायलेले तसले. तुमी पाताक आदारलेले म्हळ्यार तुमची पातकाय तुमी केल्ली पातकाय फस्ट पाताक खंय तावन आयला आद हांव तावन आयला तें पाताक आनी तुमी केल्ली पाताक सक्कड पाताक आदारलेले. आनी देवाची महिमा उगडायलेले. तर कोणें उगडायल्ली महिमा उगडायली आद हांव. आमी ताच्या बियाची फळ. आनी अशें जाल्ल्यान आमी सक्कड पात कितें जाल्या हर एक मनीस पातकी. देवाच्या उतरा प्रकार आमी सक्कड पातकी जाल्या. आतां ह्या पातक्याक सर्गार वचचें म्हळ्यार जाता गे. ह्या पातक्याच्या भितर पवित्रत्व हे जें म्हळ्यार हांवें मागून वा उपास करण वा दान धर्म करण ह्या मेळ्या हातांनी पाताक आसा म्हज्या भितर. कशें गू काणयो न्हू. आतां गू म्हज्या हातांत आसल्यार त्या हातांत तुमकां बिर्याणी दिल्यार तुमी खाणी येतात गे. कांसुला मारूंक हांव. वय की न्ही. तशेंच ह्या मेळ्या आयदानांत देवा मुखार वचून हांवें उपास केला. तुज्या बऱ्या कामा वरवीं देवा मुखार रावूंक जायत गी. एका पातक्याक पवित्र देवा मुखार रावूंक जायत गी. साध्यच ना भाव भयणीनो. साध्यच ना. हें तुका समजता ना. हांवें पातकी म्हजो योग्य जागो थंयसर हेमकोंड. हांव हेमखंडाक पडाचें. पातक्याक बाचावी ना. म्हाका एक बाचावदार म्हाका एक सोडवणदार जाय म्हणून तूं केदाला पात येताय. जेसू क्रिस्त म्हज्या बदलाक स्वर्थ आयकाचें तुवें. ह्या क्रुसाचो संदेश केवल निमाण्या शुक्रार वचून कुरी चुकून आयला जायना. त्या दिसा दुखां गळयल्या जायना. हांव गळयतलें ब्रदर. हांव ह्यो संदेश मेळच्या पयलें हांव दुखां गळयतलीं. हांव पुरा कितें सकट करूंक आसा. मागीर पुनर्जीवन जालां न्ही. रेजरेक्शन डे म्हणून. इस्टर एग म्हणून. इस्टर केलां हांवें कालें सोरो पिवन. आमी केलां. म्हाका गुत्त घातलें. तें कर्ण मेळना पवित्रत्व. आनी पवित्रत्व मेळ्ळा म्हणल्यार त्या एका कालें म्हणजे 14th जीवन आसा जायतीं जाणां क्रिस्तांवां. फोट आसा. सो मेळाचें जाल्यार पवित्रत्व तुज्या प्रयत्नांनी तुवें पयलीं आयकाचें सुवार्ता. आतां म्हजें थंय पवित्रत्व आसा म्हणून कशें घालता तशें. आतां तुमी पवित्रत्व मेळटा म्हणून तुमी सांगलें. सताची शुभवार्ता आयकल्या वरवीं. आतां म्हजे भितर पवित्रत्व तो आसा गी म्हणून म्हाका कशें कन्फर्म जाता? तुमकां आतां पळोवंक गेल्यार एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत थंयसर सांगलां चॅप्टर 2:1 आमकां क्लियर कळटा. आतां आत्म्यांत मरण अनुभव केल्ल्या कडेन थंय पवित्रत्व ना म्हण जालें. सो आत्म्यांत मरण आसतना तो खालें करता. वा सागी तुमी एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत चॅप्टर 2:1 तुमच्या अपराध आनी पातका वरवीं एका काळार तुमी मेल्ल्यात. हें कोणाक सांगतात तसा? एफेसकारांक म्हळ्यार ती नव्यान जल्माल्या उपरांत पवित्रत्व घेतल्या उपरांतल्यांक सांगून आसा. पूण तुमी सांगल्या सवालाक आत्म्यांत मरण अनुभव करतना म्हळ्यार आत्मो मेला पवित्रत्व ना ताची परिस्थिती अशी आसा. पळया तो वळू तुमी ह्या संवसाराचे कोटे वाटेन चलोवन आसल्यात.
पळया जर तर पवित्रत्व आसा जाल्यार ह्या संवसाराच्या खोट्या वाटेन तूं चला नाही म्हणून अर्थ. जर तर पवित्रत्व ना जाल्यार ह्या संवसारा पासत तूं कश्ट काण ह्यात तूं खोट्या वाटेन खोटी वाट म्हणून बघा ना खुशी जाता चलूंक संवसाराच्या वाटेन. ओके नेक्स्ट. अंतराळा वयल्या अत्मीक निवासियांच्या अधिपातीक तशेंच देवाचे उतार मोजतून चलतल्या मध्ये रास करता त्या आत्म्याक तुम्ही काल जावन चलतल्यात. पळय आतांची जायती क्रिस्तांवां काले म्हणटात म्हाका सैतानाचे उपाद्र आसा, सैतान म्हाका नाडटा, आमच्या घरान सैतान आसा. तर कोणाच्या अधीन आसात? सैतानाच्या अधीन आसात. सैतानाच्या विशयान गोत्ता, सैतानाचे भंय आसा आमकां. पळया संवसाराच्या खोटे वाटेन म्हळ्यार वर्ल्डी सिस्टम फॉलो करतात. हे संवसाराचे काले म्हणी खावचे जेवचे नियम सांगून आसा वर्ल्डली सिस्टमाच्या अंडर. कशें म्हळ्यार जल्माचे, ताचे उपरांत एज्युकेशन जायचे, ताचे उपरांत काजार जायचे, ताचे उपरांत भुरगीं जायचे, ताचे उपरांत तशें जायचे, ताचे उपरांत अशें एक सिस्टम आसा, एक सेटल जावचे सिस्टम, संवसाराचे सेटलमेंट. ते कोणें दवरलां? संवसाराचो अधिपती जावन आसच्या सैतानान दवरलां तें. आनी ताच्या अधीन आसात तुमी. पवित्रत्व नातली अशें ते बियान आसात, मोरणाचें बे, ताचें बे, हाचें बे, ताच्या अधीन जिवन आसात. जर तर क्रिस्तांव जावन तुका बे आसा जाल्यार, सैतानाचें बे आसा जाल्यार, मोरणाचें बे आसा जाल्यार खंडीत तुजे भितर पवित्रत्व ना जाल्यार ती मुखार सांगता. पळया पळोवंक गेल्यार आमी जुदेवी एक काळार तेच बरी जियेतल्या. त्या सुदैवा विशयान सांगलां. ओके. आमच्या कुडीच्या विश्वांक दादोशी करचे खातीर आमच्या सैमाच्या अत्रेकांक वा चिन्नांक तृप्ती करूंक सोदतल्या. पळया आनी एक सिमटम काले म्हळ्यार आत्म्यांत जल्मूं ना जाल्यार आतां कोणा खातीर तृप्ती करूंक तुमी बघून आसात, वावरून आसात? आमची कुडी खातीर, तुमच्या भुरग्यां खातीर, तुमच्या फॅमिली खातीर. वय दादोशी दादोशी काले घरा पे जाल्यार पावना, काले जायचे, दादोशी जायचे, एक मजा जायचे नांगी आसा. तर तुमचें तें पवित्रत्व ना म्हणून जालें. म्हजें उतार न्ही, हें पवित्र पुस्तकांतलें. कितें उलयता नाही पवित्र पुस्तकाच्या आधारार आमी उलया. ओके ओके. आनी अशें आमी हेर मनशा बरी सैमानच देवाच्या क्रोधाक बली जाल्ल्या. हां. तर अशें आसतना देवाचो क्रोध आमच्या वयर आसा म्हणून अर्थ. आतां तुमी सांगचे नाका देव मोग, वय देव मोगूत, बट तो मोग तुका कळीत जावना जाल्यार तूं देवाच्या क्रोधाक वळख जालाय. आनीक सांगचे आसा आमी सक्कट देवाचीं भुरगीं. कोणें सांगलें सक्कट देवाचीं भुरगीं? कोण नव्यान जल्माल्यान ती मात्र देवाचीं भुरगीं. देवाचें भुरगें जावंक अधिकार कोणाक? बावार्थ दवरल्याक, जेसू क्रिस्त थंय बावार्थ दवरल्याक मात्र देवाचें भुरगीं जावचें हक्क. उरलीं पुरा देवाचीं भुरगीं न्ही, ती पुरा देवाची सृश्टी. हां हां हां. देवाची सृश्टी दुसरें, देवाची भुरगीं दुसरें. ओके ओके. कोणा थंय पवित्रत्व आसा ती मात्र देवाची भुरगीं. तांकां मात्र आब्बा बापा म्हणून उलो मारूंक जाता. आमी आतां म्हणटा आमच्या बापा म्हणटा तोंडात उलो मारयेत. आतां तुमकां वचून नेबराच्या भुरग्यांनी बापा म्हणून आपयल्यार तुमी कितें तांकां इल्लेशें खावंक दिवंक पुरो, बट तुमची आस्त बरोवन दितात गे. ना दिना. कित्याक? म्हणजे तुमच्या भुरगीं न्ही. तशेंच आतां ही आस्त पवित्रत्व म्हणली आस्त तुका मेळाचें जाल्यार सर्गींची आस्त, सर्गींच्या दायज तर पवित्रत्व जायते. ही आस्त तुका मेळाचें जाल्यार तुवें पयलें बापात हांव जल्म म्हाजें न्ही. ताका खात्री जावन एक काले म्हणचें एक सील जावन पवित्रत्व दिता. ते मनशाक दिवंक जायना, खंयच्या मनशाक दिवंक जायना. कित्याक म्हळ्यार उतार तूं सांगता हें दिवचें कोणें? पवित्रत्व दिवंक सोद तूं देवान, मनशान न्ही. मनशा वरवीच साथ दिना. कित्याक मनीस पातकी. म्हाका आतां समजलें की पवित्रत्व कितलें गरज आसा म्हणून. खंडीत जावन आमकां न्हीच हेर जातींच्यांक सोडा, आमी तांच्या विशयान उलोवंक नाका, पूण क्रिस्तांवांक पवित्रत्वाचें महत्व तो गोत्तू ना ब्रदर. पवित्रत्व कित्याक म्हणटा थोडे आमी आयकला प्रकार देवसार धांवणोवंक, अद्भुतां करूंक, ताच्या पासून न्ही पवित्रत्व. तें जर तर गिफ्ट आसा जाल्यार तें वर्क जाता. पवित्रत्वाचें गिफ्ट म्हणटा ताका, तें नाका आतां. पूण पवित्रत्व घाल्याक जाय. पवित्रत्व घाल्याक जाय म्हळ्यार सर्ग अनुभव करूंक, जेजूक अनुभव करूंक, जेजूक जाणा जावंक जाय पवित्रत्व. तुजें प्रारंभ जावचें तें जिवीत त्या पवित्रत्व्या मुखांत. कित्याक म्हळ्यार अडे तुमकां आतां कितलीं वर्सां जाल्यार म्हाका गुत्तू ना, कितले बड्डे गेल्यात गुत्तू ना. ते पुरो कुडींत गेल्ले बड्डे. कूड एक दीस नासता, पूण तुजो आत्मो खंय येता? मेल्लो आत्मो. आतां कूड मातयेक येता जाल्यार वय आत्मो जर तर तो मेला जाल्यार आतां टोमॅटो कुसल्यार आमी काले सांबारा घालता गे ब्रदर, आमी तो काडून उडयता. तशेंच आत्मो मेला जाल्यार आत्म्याक एक जागो दवरला. तो जागो तुमकां न्ही दवरलो, भुरग्यांक न्ही दवरलो, सैतानाक आनी सैतानाच्या दुतांक दवरलो. पूण तें घालीचें गी देव घालिना, आमी तसून पडचें. कित्याक म्हळ्यार एमकोंड आमी तसून पडचें. कित्याक म्हळ्यार ही जिणी कित्याक दिल्या? काम कर, गंमत मार, मजा करणं, सेटल जावंक न्ही. ह्या जिणेंत तुवें जेजू क्रिस्ताक आयकाचें, शुभवार्थ आयकाचें, नव्यान जल्माचें आनी सस्नीक जिवीत जोडचें. ही जिणी तुमी सांगचे आतां देवाच्या महिमे खातीर दिल्ली. 100% दिल्ली ताका पवित्रत्व जोडून. आमकां हें न्ही जावन आमकां गुत्तू नातलें. ही जिणी देवाच्या महिमे खातीर म्हणून आमी चिंतूंक घेयना, स्वप्नांत ती चिंतूं नातलें. हे आमकां देवान दिल्ली कापये गंमत मारूंक गुत्तूंक आमी चिंतिल्लें. पूण आतां तुमी सांगतना आमकां अर्ज जावन आसा देवाच्या महिमे खातीर म्हणून. न्हीच जावन हें सगळ्यांक कळीत जायचें.
मुखल्या दिसांनी कळीत जातलें तुमच्या मुखांतरी. येस, देव बरें करूं. देव बरें करूं.